हॅलो गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी हे आमगेले गोंयचे आडमास करूया. हे आडमास करपाक दुकराचे आडमास हे ओके. हे दुकरा आडमास ही एक बरें आड हा. दुकरा मासाक मीठ लाय आनी दवर तूं चोय. हे सगळें आड हांवें बारीक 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 कातोवला हांवें. सो आडमास करपाक हे तेंब्र जाय आमकां. तेंब्र हांव आहली हाडटलो. ही तांबडी सांगो, आलें, लसूण, तिकी, ही मिरयां, ही कालाफुरां आनी हे जिरें हांव हाडटलो. आनी मागीर आमकां फोंडां घालपा हाली पियाव जाय आमकां. तेल जाय, पियाव जायो आनी ही ग्रीन एक सांगू जाय कोता. आनी त्याच उपरांत आमकां मीठ जाय, सॉल्ट, ओटी पीठ जायो आनी आमकां उदक जाय पडो म्हणटा हें हालीं हांडपाक. सो हांव आतां हांडीता आनी हांव तयार कोता ओके. आनी आमचे कडेन आमसाण आहा वो टॅमरीन आहा. हेजो आमी हालीं पाल्प वो ज्यूस काडटा. गरम उदक घे लुकवम आनी हेच्या आयदनां घाल, तेजो तो ज्यूस येतलो. हांव हालीं मिक्स हितू हे मसाले हालीं हांडना ओके. सो हांव आतां तयार करुया. हांव आतां ही हांडी गरम जाल्या हांव आतां हालीं तेल घालता ओके. तुका जाय ते भाशेन तेल घाल, चड घायनाका. आनी हांव आतां पिया बारीक पिया घातर आनी पिया घाल. मातशें पिया भात दिया. हांव आतां ही स्लीट केल्या हे भशेन लांब कातर आनी घाल. आनी हांव आतां हें ओटी पीठ उडयता. आनी बरो मिक्स कर. हो मसाला हाडिल तो घाता. मातशें भाज दी हांव. आनी हांव आतां हे मांस घाता ओके. आतां मांस घायला आनी बरें मिक्स करता आतां. हे मिक्सरान ब्लेंडरान सगळें उदक काडटा आतां. दामणे मारया. हांव आतां हे मांस ऑलमोस्ट जाल तें आमगेलें. हांव आतां तो टॅमरिंडाचो पाल्प ज्यूस घालता ओके. हे मिक्स कर बरें. आनी मांस आनी खरकोती दिया. हांव आतां उगोटा मातशें एक दिया तेका. इसका टेस्ट जो निमाणो. टेस्ट सारका. तुका केन्नाय गरज पडली जाल्यार तुगे तरी चड आंबट जाल्यार सदांच उगडास धर. तुजें ती साकर उडोवपा जाता. तीख जाल जाल्यार तुका डिफिकल्ट तिखसाण काडपाक ओके. तूं आतां मांस मुगे आतां हें मांस भितर हें आडांतुलें सगळें मांस बी सगळें निकळोलां म्हणटकीर मांस ऑलरेडी मुगेलें कूक जालो ओके. हांव आतां सर्वींग बोलान घाटा आनी हांव समजता राव गॅस ऑफ करूया. हें आतां थंय सपरा घाला हांवें. आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी आडमास कोण तुमगे फुकसांक फेस्ताक बेस्ताक वो बारीक पार्टीक तुज्यान कोण खावपा जाता वो तुजें दिसतें पासून कोण खावपा जाता. सो आडमास हे भाशेन कोण तुमी हातली म्हूण हांव समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.